पयलीं म्हणल्यार हे जे टॅक्सीचें आंदोलन आसा जेन्ना सुरवातीक सुरू जाल्लें ओला उबर हाडपाचें म्हणल्यार गव्हर्मेंटान BJP गव्हर्मेंटान जेन्ना ठरयली आनी एक व्हडल्या आंदोलनाची सुरवात ताणें आझाद मैदानार केल्ली। हांव तेन्ना सुद्दां तांचे बरोबर आझाद मैदानार आशिल्लो। हांव तांचे बरोबर फूल डे तांचे बरोबर आझाद मैदानार हांव तेन्ना आशिल्लो। खूब जाण जे टॅक्सी लिडर्स तेन्ना आशिल्ले टॅक्सी ओनर्सांचे तांकां सगळ्यांक खबर आसा। आनी हो जो विशय आसा तो आतां कित्येक वर्सां जालीं तसो आसा। हो कित्या खातीर आसा हाजो आमी विचार करूंक जाय। टॅक्सीकार जे जितले टॅक्सी ओनर्स आसा ते हांवें पळयलां की प्रत्येक आमदारा कडेन वता, मंत्र्या कडेन वता, ओपोजिशन पार्टी कडेन वता आनी ते आपूण वेगवेगळ्या तरेन प्रयत्न करता तांकां समजावपाचो। पूण आमी फाटल्या फावट आतां कितें जालें हो विशय खूब पयलींचो, मदीं एक इलेक्शन सुद्दां जालें आनी हांवें आझाद मैदानार सुद्दां टॅक्सी ओनर्स आसा तांकां स्पश्ट सांगिल्लें की तुमी हाजे ताजे कडेन वचून हो प्रॉब्लम सॉल्व जावचो ना। तुमकां जर तुमच्या पोटाची खरीच तुमकां काळजी आसा आनी तुमी पोटा खातीर इतले झगडटा आनी तुमकां जर प्रॉब्लम सॉल्व करूंक जाय जाल्यार तुमी सगळ्यांनी पयलीं युनायट जावचें पडटलें आनी युनिटी तुमची पॉलिटिकली दाखया। युनायट जावन तुमकां तुमचो एक लिडर पयलीं विधानसभेन धाडचो पडटलो। हांव अजुनूय तेंच सांगता, तुमी बेश्टीत ती आश्वासनां घेता, हे तुमकां फुटींग आश्वासनां दिता, तुमी तांचेर विश्वास दवरिल्ल्या भशेन करता, हे फुडें चलपाचें ना। कित्याक म्हाका खबर आसा की कित्येक जे गोंयकारूच आमचे आसा तेच टॅक्सीकारांक गाळी घालता। ते कित्या खातीर घालता? कित्याक म्हाका त्या सुद्दां असंख्य गोंयकार जे आसा जे आज तुजे व्हिडियोंतल्यान म्हाका आयकता तांकांय हांव सांगूंक सोदता की एक मराठीन म्हण आसा, ज्याचं जळतं त्याला कळतं म्हणून। मग तुमकां तांची पेन्स खबर ना। आमकां पळय आज कितें पळयलां आमी गोंयकारपण म्हणटा। गोंयकारपण म्हणजे कितें? गोंयकारपण म्हणजे गोंयकार संवेदनशील, ताका दुसऱ्याची सेन्सिटिविटी आसा ताका, तें गोंयकारपण। आज ती खंय तरी सेन्सिटिविटी कमी जातना दिसता। आज आमी पळयत जाल्यार ताजो बिझनस तो ताका गाळी घालता तशें नासता, तांचे प्रॉब्लम आसा। कित्याक हांव 5 वर्सां मुंबय रावल्लो मनीस, म्हाका खबर आसा ओला उबर हांवें सगळ्यांक चड पळयल्या आनी हांवें तें पळयलां की कितें जाता ते बेश्टे आमी म्हणलें म्हणून जायना, ते वर्कआवट करूंक जाय। जर तांचो कितें प्रॉब्लम आसा तो बऱ्या तरेन आयकून घेवंक जाय सगळ्यांचो आनी ताजेर मार्ग काडूंक जाय। अशें कांयच ना की ताजेर मार्ग ना, मार्ग ताजेर काडूंक जाय। सगळ्यांक जे स्टेक होल्डर्स आसा तांकां सगळ्यांक घेवन बसूंक जाय आनी ताजेर एक वेवस्थीत मार्ग हो काडपाची गरज आसा। जे स्टेक होल्डर्स आसा तांकां सगळ्यांक घेवन जे गव्हर्मेंट आसा, ओपोजिशन पार्टी आसा, कित्याक दीस इज रिलेटेड टू गोवा आनी गोंयकार म्हणून जे गोंयकार आसा तांकां सगळ्यांचो जर धंदो वाचयतलो, कित्याक आज गोंयकार कमी बिझनसान आसा। आमी सदांच म्हणटा की भायले येता भायले येता भायले म्हणजे दे आर ऑल्सो इंडियन, पूण ते येता ताका जबाबदारूय आमी गोंयकारूच। कित्याक आमी खुबशे आमचे जे काम करप आसा तें आमी बंद केलां म्हणून भायल्या लोकांक संदी मेळटा म्हणून येता। समज फाल्यां ऑपॉर्च्युनिटीच ना जाल्यार कोण येवपाचो ना। ही आमी ऑपॉर्च्युनिटी आमी जावन तांकां दिल्ली आसा।